नमस्कार आणि येवकार तुमकां गोवा 365च्या ह्या रणवाल्यांत ह्या आठवड्याचे रणवालें जाता जाचेर सद्याक सगळ्या देशाचें लक्ष लागून उरलां. सगळ्या देशांतल्या व्यापाऱ्यांचें लागलां, सामान्य मनशाचें लागलां, कंज्युमराचें लागलां आणि तो म्हणजे एकूच परवलीचो शब्द GST, गुड्स अँड सर्विसीस टॅक्स. आणि हो गुड्स अँड सर्विसीस टॅक्सांतल्यान एक नवें पर्व भारता भितर सुरू जाता जें प्रत्येकाक लागतलें, आमकांय लागतलें, तुमकांय लागतलें, व्यापाऱ्यांक लागतलें, मॅन्युफॅक्चरांक लागतलें, सर्विसींतल्या लोकांक लागतलें, कंज्युमरांक लागतलें अशे तरेचें. सो ह्या GST खातीर भारत सगळो तयार जाता तेन्ना आमी हांगा डिस्कशन करपा खातीर जमल्यात. ते म्हणजे इज गोवा प्रिपेर्ड ऑर गियर्ड अप फॉर GST. हे GST सगळे आमी करपा खातीर GSTचे हातूंतल्यान सगळो वेव्हार करपा खातीर तयार जाल्यात काय कितें. आनी त्याच बरोबर हो GST जो आसा जे टॅक्साचें नवें पर्व सुरू जातलें जातूंतल्यान जवळ जवळ 16-17 वेगवेगळे टॅक्स वचून एकूच टॅक्स येतलो आणि तो म्हणजे GST. काल पर्यंत खंय व्हॅट लागतालो आनी कितें लागतालो हे सगळे टॅक्स वचून GST लागतलो. जाल्यार ताजो फायदो गोंयच्या अर्थकारणाक, गोंयच्या अर्थवेवस्थेक आनी गोंयच्या इकॉनॉमीक जातलो काय कितें. आणि हाजेर चर्चा करपा खातीर आमच्या स्टुडियो भितर 4 मानेस्त आसात. तातूंतले पयले मानेस्त आसात ते म्हणजे गोंयचे एक नामनेचे टॅक्स कन्सल्टंट आणि त्याच बरोबर पहिल्याच खेपेक टॅक्स कन्सल्टंट आसून पसून एक इकॉनॉमिस्ट अशें जेंचो बॅकग्रावंड आसा ते गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजाचे अध्यक्ष जाल्यात ते संदीप भांडारे. संदीप बाब तुमकां येवकार. नमस्कार. दुसरे आमचे बरोबर हांगा आसात जे सगळ्यांत महत्वाचें कारण हें सगळें चालीक लावपाचें काम सरकाराचें आणि त्या हातूंतल्यान कमर्शियल टॅक्स डिपार्टमेंट जे आसा, कमर्शियल टॅक्स कमिशनरेट, ताचे एसिस्टंट कमिशनर विशांत गावणेकार. विशांत बाब तुमकांय बी येवकार. तिसरे आमचे बरोबर हांगा आसात ते गोंयचे एक वरिश्ठ पत्रकार, खास करून बिझनेस पत्रकारिता जी आसा, जी अर्थकारणाची पत्रकारिता जी आसा त्या पत्रकारितेंतले एक माहीर अशें समजतात ते आमचे द हिंदू ह्या दिसाळेचे एक वरिश्ठ प्रतिनिधी प्रकाश कामत. त्याचबरोबर हांगा क्रेडाय हें एक ऑर्गनायझेशन आसा जे बिल्डर्स आसात त्या बिल्डर्सां मदलें एक क्रेडिबल ऑर्गनायझेशन जेचें नांव आसा क्रेडाय. त्या क्रेडायाचे आदले अध्यक्ष आनी गोंयचे एक नामनेचे बिल्डर निलेश साळकार. निलेश बाब तुमकांय बी येवकार. आमी ह्या चर्चेक सुरू करुया. सुरू करतना म्हाका दिसता सरकारा कडल्यान सुरू केल्यार बरी. सो विशांत बाब, कितें तयारी केल्या सरकारान, कशी केल्या, कितें केल्या? कारण पयलीं हांगा 1 जुलयाच्यान सुरू जाता. तुम्ही हांगा 28 तारखेक चीफ मिनिस्टरान सरळ येवन सांगलें की गोवा GST आमी वेबसायट लॉन्च करतात लोकां खातीर म्हणून, आनी दुसरे दीस गेले जाल्यार ती वेबसायट बऱ्याचशा जाणांनी आमकां सांगलें ओपन पसून जायना. सो एक दुबाव मारतात एक हातूंत भितर की सरकार तयार आसा काय ना, कितें आसा परिस्थिती? सांगपाचें म्हळ्यार ही GSTची तयारी आमी आज काल न्ही तर फाटल्या 2 वर्सां फाटीं चालू केल्ली. GSTची तयारी आमची जे आमचें व्हॅट आशिल्लें ताजी आमची व्हॅटांनी आमचें चडशें GSTचो सगळो बॅकबोन म्हणटा तो IT स्ट्रक्चर. सो IT स्ट्रक्चर जर सारको आसत जाल्यार तयारी आनी सगळी फुडली वाटचाल सोंपी जातली. म्हणून आमी आमच्या त्या व्हॅट सॉफ्टान आमच्या डिलरांचे ईमेल हें कॅप्चर करप, ताजो तो पॅन बी मिसमॅच आसा तो काडप, ही सगळी एक्टिविटी आमी 2 वर्सां फाटीं चालू केल्ली. अशें न्ही की GST आतां लागू जाता म्हणटकच 1-2 म्हयन्या भितरच आमी तयार जाले. आनी आतां नो डावट जानेवारींतल्यान आमी सामकें एक्सेसिवली GST इम्प्लिमेंट करपा खातीर स्टेप्स घेत आसा. तातूंत आमी आतां पब्लीक अवेरनेस आमचें जें कॅम्पेन आसा मे म्हयन्यांतल्यान आमी एक रावंड करून प्रत्येक तालुका वायज करून जुनान आमी आतां 20 जून ते 28 जून, काल सुद्दां वास्को आशिल्लो, 28 जून मेरेन आमी 2nd रावंड कंप्लीट केल्लो. म्हणजे सगळे प्रॅक्टिशनर्स, ट्रेड, इंडस्ट्री हांकां कितें भितर दुबाव आसा जावं त्यो ज्यो कर पद्दती आसा नवी ती सोंप्या भाशेन समजोवन सांगप अशें. आतां दुसरे हार्डवेअर आनी सगळ्या बाबतींत आमी सगळें म्हणजे GST ही IT बॅकबोन आशिल्ल्यान गव्हर्मेंट डजंट वॉन्ट टू टेक एनी रिस्क. कित्याक गव्हर्नन्स म्हणटा फाल्यां ते त्रास जावंक जायना म्हणून इन्क्लुडींग सर्वर्स, रॅक्स, सगळ्यो ज्यो टॅक्निकल आयटम्स आसा ऑल हॅव बीन प्रोक्युअर्ड अफ्रेश. आमच्या व्हॅटाचे सद्या सगळ्यो सेवा चडश्यो आमी ह्यो ऑनलायनच दिताले. आतां व्हडलो वर्कलोड वाडना. उलट आमच्या व्हॅटान 10 लाख लिमीट आशिल्लें रजिस्टर जावपाक डिलरांक, GSTन तें 20 लाख आसा वार्षिक उलाढाल. म्हणजे एखाद वेळ आमचो नंबर ऑफ डिलर्स मे गो लिटल डावन, पूण तें सुद्दां आमी कांयच हें धरिनासतना सगळें म्हणजे सगळे दृश्टींनी तयारी केल्या सो दॅट कशेंच फुडें त्रास जावंक जायना. ओके प्रकाश, तू खूप ह्या दिसांनी स्टडी करता ह्या सगळ्या गजालीचेर आनी कितें इज गव्हर्मेंट रियली गियर्ड अप फुल्ली? संदेश, ताजे पयलीं म्हाका दिसता एकदम GST म्हणून आमी लोकां मुखार वतात, सादारण थोडोसो बॅकग्रावंडान हाजेर पळोवया.
1991 देशान जेन्ना ग्लोबलायज किंवा उदारीकरणाचें धोरण स्विकारलें, आमी ट्रेड जावं टॅक्सीस जावं सगळे वाठारांक आमी इन्वेस्टमेंट मागयता भायले देशा कडच्यान FDI आनी कितें ते ट्रान्सपरन्सी सोदतात. तुमच्यो इतले टॅक्सीस, येदो व्हडलो देश, तातूंत कितलीं राज्यां, तांचे वेगळी टॅक्सीस, तांचे देशाचो टॅक्स, राज्याचो टॅक्स, हें सगळें उणें करप हो ह्या रिफॉर्म्स म्हणजे जी सुदारणा, अर्थीक सुदारणा ताचो हो भाग. आनी तशें पळोवंक गेल्यार वेगळे जे 91 आज पर्यंत ज्यो सुदारणा जायत आयल्यो तातूंत मदर ऑफ ऑल रिफॉर्म्स सगळे सुदारणांतलो हो सगळ्यांत GST व्हडलो म्हणटा पळय टॅक्स सुदारणा. एकाच देशाक एक रचना, जरी आमच्या देशांत लोक तरेतरेचो गरीब आहा, श्रीमंत आसा म्हणून टॅक्स फ्री 5% ते 28% पर्यंत श्रीमंता खातीरचे प्रॉडक्ट किंवा सेवा खातीर, अशी ही टॅक्स रचना एकूच हे देशांत करप हो एक व्हडलो व्याप. हो GSTचो गाभो हें पयलीं समजून घेवंक जाय. हें दर राज्यान ही तयारी चलयल्या. गोंयांनी आमच्या आतां सांगला त्या प्रमाणे आमच्या गोंयांनी ही तयारी चलयल्या. पण म्हत्वाचो भाग खंयचो की अशी जेन्ना येदी व्हडली सिस्टम पयले खेपे येता तेन्ना एक तर आमी ताजे कडेन आकांतान निगेटिवली पळोवपा जाता किंवा आमी ती पॉझिटिवली एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हणून पळोवपा जाता. म्हाका दिसता की आमी हे सिस्टमी कडेन पॉझिटिवली पळोवचें पडटलें. बिकॉज ग्लोबलायझेशनांतल्यान ज्यो गोश्टी आयल्यो, ट्रान्सपरन्सी आयल्यो, IT आयल्यो, पारदर्शकता आयली, ताजे आमकां नागरीक म्हणून जे फायदे जाल्या तशे हेवूय सिस्टमांतल्यान आमी टॅक्स भरतात, कितलीं वता, कोण वता, खंय वता, ह्योय गोश्टी आमकां कळटल्यो. ते दृश्टीन म्हाका दिसता आमी हे GST कडेन पयले पळोवपाची गरज आसा. म्हणून हांव ही एक ऑपॉर्च्युनिटी अशें लोकांनी पळोवची. कितें फायदो जातलो ह्या सगळी GST केले जाल्यार, म्हणजे पयलीं परस आतां कितें हें जातलें, जातल्यान गव्हर्मेंट तयार आसा काय ना हें कळचें पयलीं. हय, प्रकाश बाबान जशें म्हणलें आतांच की एक हो देशभरान एकूच जो टॅक्स आसा की प्रत्येक देशाचो, प्रत्येक राज्याचो वेगवेगळो जो पळय टॅक्स आसतालो, कर आसतालो, वेगवेगळ्यो रेटी आसताल्यो प्रत्येक राज्याच्यो, हाज्या जाग्यार आतां भारतान एकूच कर आनी ज्या प्रॉडक्टांक पळय एक रेट एका स्टेटीन आसा तीच रेट सगळ्या स्टेटींनी उरतली, हो ताजो भाग जालो. जो पर्यंत तयारी पळय आसा न्ही, ती तयारी ही सगळी तांची म्हणजे नॅशनल लेवलाक सुद्दां तयारी खूब जाल्ली आसा. जर आमी अशें पळोवपाक गेले की म्हणजे अशेंच न्ही की गोवा हा एक वेगळें राज्य, तर जे ताजो कितें आसा की भारतूय आसा, भारताच्यो जे पळय सेंट्रल आसा तांणी खूब तयारी केल्ली आसा. इनफॅक्ट तांणी सेंट्रल गव्हर्मेंटान वॉर रूम ओपन केल्लो आसा आनी कितेंय जर मनशाक जर त्रास जाता जाल्यार ते सॉल्व करपा खातीर तांणी फोन लायन्स आनी हें घेवन ते मनीस बसयल्ले आसा. आतां गोंयांत तुमी म्हणलें की पळय तांची जी वेबसायट आसा थोड्यो चेंजीस येत आसा आनी त्यो चेंजीस करपा खातीर तांकां फाटल्यानच्यानूय टायम लागता. अशें न्ही की सगळें सेट जाल्लें आसा. आज सुद्दां थोड्यो चेंजीस आयिल्ल्यो आसा आनी ह्या खातीर ह्यो सुरवातीक म्हजे कोतान अशें थोड्यो भाग उरतलो, पूण इवेंच्युअली एक थोडे दीस वतकर तरी हो सेट जातलो. बेजीक जो बॅकबोन जो मेरेन पळय स्ट्रॉंग आसा तो मेरेन म्हज्या कोतान चिंता करपाची अशी कांय गरज लागची ना. व्हडली एकूच समजून घेवपाक की हो आमी इनडायरेक्ट टॅक्स, अप्रत्यक्ष कर, कित्याक लोकांचो समज एकूच टॅक्स म्हणजे इन्कम टॅक्स ना काय म्हाका फाल्यां म्हणून, तशें न्ही. हो इनडायरेक्ट टॅक्साचो एकूच कर, इनडायरेक्ट टॅक्स जातलो. निलेश, तुजी कितें म्हणणें की कारण सगळीं सध्या बिल्डर्सां कडेन पळयतात, प्रत्येक जाण विचारता GST येतकर फ्लॅट सवाय जातले काय अशें. तीन मागीर उलोवया आमी त्या गजालीचेर. हय, पूण GST जेन्ना येतलो तेन्ना म्हाका दिसता की तांणी अशे तरेन वेव्हार करपाक जाय की टॅक्स ब्रॅकेट वाडोवपाक जाय. सद्याच्या परिस्थितींत कितें जालां की जे कोण टॅक्स भरता ताजेच फाटल्यान लागता. रिवर्स चार्ज तूं भरना टॅक्स, ताजेर रिवर्स चार्ज तूं भर आनी कितें ना. द ओनर्स ऑफ paying the tax lies with the person who has already registered. So if they have worked out the systems where they can include more and more people in the tax bracket, it would be of a great help. See, at the moment what is happening is we are made the owners of paying the tax, collecting the tax is with म्हजो जर सप्लायर फाल्यां टॅक्स दिना जाल्यार ताजेर रिवर्स चार्ज तो म्हाका भरपाक लायता, rather than going after the person who is not paying. हो भंय लोकांच्या मनाक भरपूर आहा. ताणी भरली ना जाल्यार मागीर ताजो टॅक्स म्हाका भरचो पडटलो. ना हांव रजिस्टर करता. टॅक्स भरचो पडना. आतां कशें जालां, ही सिस्टम जी केल्या, आतां पयलीं आमी इन्कम टॅक्साक सुद्दां पळयशात जाल्यार पयलीं तुजो टॅक्स डिडक्ट केलो तुका एक वेळ रिफंड मेळटालो, तो डिडक्टरान भरला काय ना. पूण कांय वर्सां फाटीं तांणी बी तो टॅन आनी पॅन ही संकल्पना केली. तूं पॅन तुजो दिता, तुजो डिडक्टर आसता काय टॅन आसा.
सो तुजो तो डिडक्ट करता, तो भरता, तेन्नाच तुका रिफंड मेळटा. सो ही आतां आमी जाता तितली IT हे वापरता, IT टूल्स. आनी फक्त इतलेंच आसा की हांवें एकट्या कडल्यान आतां म्हार खरेदी केलो, हांवें ताका ताणें GST म्हाका चार्ज केलो, कितलो एक 12% GST भरलो, जाल्यार हांवें तो भरलो. ते हांव जेन्ना तो माल फुडें धंद्याक परत ताजी पुनर्विक्री करता तेन्ना म्हाका हो सेट ऑफ मेळटा फाटलो. तो इलेक्ट्रॉनिकली सिस्टमाचेर मॅच जाता. मॅच जालो. आतां दुसरी हातून सोयूय आसा. कशी तर सद्या व्हॅट आमच्या सिस्टमीन टॅक्स इनवॉयस आमी घेताले. आमच्यो कितल्योच अश्यो केसी जाल्यो, खंय आतां सांखळे फाटीं एकदां पावसान उदक भरलें, कितले दुकानदाराचे टॅक्स इनवॉयस तातूंत पिड्यार जाले. तांकां ताजो इनपूट म्हणटा तो मेळ्ळो ना. कित्याक ताजे कडेन फिजिकल कॉपी ना टॅक्स इनवॉयस. अशें म्हणजे थोड्योश्यो ह्यो तुका हे ना, ह्यो आयटीची गजाली. हांव ताजेर उलयना. ताजो म्हत्वाचो मुद्दो आसा तो वेगळो. तो म्हणटा की जो रजिस्टर जाता ताका तो भरचो पडटा, जो रजिस्टर जायना ताजोय मागीर ताकाच भरचो पडटलो. तुमची रजिस्ट्रेशन वाडलां ना. रजिस्ट्रेशन म्हणजे आतां रजिस्टर जातलो जाल्यार कंपल्सरी कायद्या प्रमाणे तुजी वार्षिक उलाढाल 20 लाखाच्या वयर पावली की तुवें रजिस्टर. पूण ह्या 20 लाखाच्या वयर जे आसात ब्रॅकेटा भितर ते सगळे आतां म्हणजे हे 20 लाखा पर्यंत जो कोण ना, तो समजा ताणें रजिस्टर जावंक ना जाल्यार ताजेर जे थोडे गुड्स आसा ताजे रिवर्स चार्ज तुमी आमकांच लायता ना. रिवर्स चार्ज म्हणजे कशें आसा प्रोविजन. आतां हांव एक रजिस्टर्ड टॅक्स पेयर, 75 लॅक्सा पर्यंत आनी एक ब्रॅकेट आसा, तातूंत सुद्दां जर तो क्वॉलिफाय जाता तो टॅक्स पे करना, बट द ओनर्स ऑफ पेईंग रिवर्स चार्ज लायज विथ मी. म्हणजे सो आवर प्रॉब्लेम इज वाय आर यू मेकिंग अस रिस्पॉन्सिबल फॉर समबडी एल्सीज टॅक्सीस. ना म्हणजे हें कशें आसा, हाजें शेवटी उद्देश पळोवंक जाय. GST म्हणटा ती कशी म्हणटा आमी, इट इज अ सेल्फ रेगुलेटींग मेकॅनिझम. म्हणजे GSTचो आत्मा लायस इन दीस. सोल ऑफ GST इज इन दिस सेल्फ रेगुलेशन. According to me, the soul of GST will lie in expanding your tax bracket to include more and more people. That is how you expand the tax bracket. म्हणजे आतां एक हांव कंपनी आसा रजिस्टर्ड, जाल्यार तुमी जे म्हणटा पळय रिवर्स चार्ज, समजा हांव एक अनरजिस्टर्ड मनशा कडल्यान कितें प्रोक्युअर करता, आतां तातूंत 5000 मेरेन पर डे एग्जाम्प्ट केल्या. सो बारीक सारीक कितें वस्तू 5000 मेरेनच्यो जर एक घेता एका दिसाक, जाल्यार ताजेर तुवें तो रिवर्स चार्ज भरपाची गरज ना. आतां समजा 5000 वयली वस्तू घेता, नॉर्मली अशें धरून चलया की हांव एक कंपनी आनी हांव जर एका मनशा कडल्यान चडशे सप्लायर्स रेगुलर आसता, कंपनीचे युज्युअली नवे आसनात. सो दीस इज एन अटेम्प्ट टू ब्रिंग दॅट पर्सन इन द नेट. आतां इवन तो अनरजिस्टर्ड आसा, ताजे कडल्यान तुवें घेतलें, तुवें रिवर्स चार्ज भरलो, तुका फूल क्रेडीट मेळटा, ताजें नुकसान ना इव्हेंच्युअली. जे हांव 100 रुपयाची वस्त जर जो मनीस GST रजिस्टर्ड ना ताजे कडसून हांव घेता, तिका जर एक 12% कर आसा GST, हांव तो 12 रुपया भरता हांगा, पूण हांव ती फुडें जेन्ना 200 विकता तेन्ना हांव 24 रुपया कलेक्ट करता, तातूंत हे 12 वजा करता शेनबाब एक आनी हांव 12च भरता. 2-3 अस्पेक्ट आसा पळय. एक म्हणजे गव्हर्मेंट जो पळय आसा न्ही तो खूब रेस्पॉन्सीव आसा. एक तातूंत तांणी कितें हाडलां की 5000 रुपया मेरेन जर खरेदी केली जाल्यार रिवर्स चार्ज लागना. एट द सेम टायम जे पळय 20 लाखां मेरेनचे पळय जे बाकीचे आसा हांचे कडल्यान जर घेतले रिवर्स चार्ज लागता. हाचे थोडे फायदे आसा आनी थोडे नुकसानूय आसा. ह्या थोड्या दिसांनी आमचे कडेन लोक थोडे आयिल्ले अशे की जे खरोखर 10 लाखाचो टर्नओवर आसा, पूण ते व्हडल्या सप्लायरांक सप्लाय करता आनी ते व्हडल्या सप्लायरान तांकां सांगलां की तुमी जर रजिस्टर करना न्ही आमी तुमचे कडेन घेना, आमकां बाकीचे रजिस्टर केल्ले आसा. हातूंत 2 भुमिका उरता. एक म्हणजे कशी आसा की आमी म्हणलें की तो टॅक्साच्या नेटान येता, ही बरी, पूण ताका ती टॅक्साची नेटान येवन 37 रिटर्नां वर्साक भरपाची ताका ती कॅपॅसिटी आसा काय ना. आनी दुसरें आमी म्हणटा की ज्या पळय मॅन्युफॅक्चरान किंवा सप्लायरान ताका सांगलें की तूं जर ना जाल्यार आपूण दुसऱ्याक घेता, जाल्यार अशे जे पळय बारीक लोक आसा आनी खंय वचपाचे. सो खंय तरी असो म्हणजे अशें न्ही की हे GST म्हणजे काळी रेग चेंज करपाक येना. गव्हर्मेंटान आज सुद्दां हाडल्या ही 5000 रुपयाचे पळय आसा ते एक्झॅम्पशन सुद्दां हाडलां. सो गव्हर्मेंट व्हेरी रेस्पॉन्सीव आसा आनी खंय तरी असो विचार जावंक जाय की 20 लाखा सकयल्लो मनीस आसा तो जर एक विकता कितें ताजेर हे जावन अशे लोक बेकार पडूंक जायना. सो थोडी ती पळय तातूंत रिटर्नाची संख्या कमी करची आनी हें करची, हे म्हण आमी एक विशय आसाच फुडें. पूण हे रिवर्स चार्ज जे म्हणलें सरकार बाबान ते खूब म्हत्वाचें की फाल्यां अशें जावंक जायना की म्हगेलो जो मनीस आसा ताका हांव सांगता की तूं रजिस्टर ना न्ही, हांव तुका भितरूच घेना. तो कसो बसो धडपडून भितर येतलो, पूण ताका ताजो कितें त्रास जातलो, मॅनपावर कॉस्ट वाडटलो, कितें वाडटलो, ह्योय गोश्टी धरूंक जाय. पूण आय एम शुअर की गव्हर्मेंटान ज्या तरेन पळय चल्लां न्ही, प्रत्येक जेन्ना जेन्ना तांकां डिफिकल्टी आयल्या पळय न्ही तांणी रोखडोच रेस्पॉन्स दिवन आपल्यो ह्यो डिफिकल्टी सोडयल्या. सो आय एम व्हेरी पॉझिटीव. न्ही म्हाका हो खूब म्हत्वाचो दिसता. कित्याक सांगता,
पयलो बॅकग्रावंडानूच सारकें सांगूंक जाय की 20 लाखाचे टर्नओवराचें लिमीट जें दवरलां तें मॅन्डेटरी रजिस्ट्रेशन करप किंवा न करप. 20 लाखा पर्यंत आसल्यार तुका मॅन्डेटरी ना म्हणून हो प्रश्न येता. अशे लोक सप्लायर किंवा हे आसता जे ते रजिस्ट्रेशन करूं शकचे ना, पण तांकां 2-3 गोश्टी भागतल्यो ताणें सांगलां त्या प्रमाणे. एक म्हणजे पयली की ते ज्याचे कडेन हें करता तांकां इनपूट क्रेडीट मेळचें ना म्हणटकर ताजे कडच्यान घेवप काय ना हो तो प्रश्न विचारता. तेन्ना लोकांचे बारीक मनशाचे बिझनेस बुडप हो एक प्रश्न. बरें, रजिस्ट्रेशन करतकर जो 60 लाख 80 लाख आनी 800 कोटीचो उलाढाल करप्याक जे तुगेली सिस्टम लागू जाता तीच सिस्टम लो लेवलाचे पण ताकाय लागू जाता. तर इन्सिडन्स ऑफ कॉस्ट, एनर्जी, टायम ऑन ही सिस्टम सगळी मानपाक, ही चलनां भरपाक, हे तुगेले टॅक्स रिटर्न्स भरपाक ताका तो इन्सिडन्स चड पडचो ना. हाजे खातीर कितें प्रयत्न जाल्यार ते कमी इन्सिडन्स ताका जावपाक, ते म्हजो प्रश्न आसा. नाही, हे प्रकाश बाबान सांगलं त्या प्रमाणे ही बी दखल सरकारान घेतल्या. म्हणजे कशें केलां आतां हे रिटर्न्स आमी म्हणटा 37 रिटर्न, हे इन रियलिटी 37 रिटर्न जायना. म्हणजे सगळ्यांकूच लागना. म्हणजे आतां व्हॅटान कशें आशिल्लें हांवें एक आतां 5 लोकांक माल विकलो, हांव ते 5 जाणांची नांवां हे एंट्री घालतालो, अमकें अमकें विकलो. तेही 5 जाण म्हजे कडल्यान घेतले म्हणून 5 जाण 5 कडेन करताले. आतां GSTन एक आसा हांगा की एक एंट्री तुवें एकदां घाली परती खंयच करपाची ना. इवन ती कस्टम्सा कडली आसूं. एक एक्सपोर्टर तो कस्टम्सा कडल्यान एक्सपोर्ट करता, एक्सपोर्ट ICES वेबसायट आसा ती हाका लिंक आसा. ताजो माल गेलो, ताका एक्सपोर्ट ताजो जालो तें हांगासर सिस्टमाक ऑटोमॅटीक कळटलें. एक्सपोर्ट थंय डॉक्युमेंट्स करतना तो GSTन म्हणटा तो 15 डिजीट आपलो नंबर सांगतलो. निलेशान समजा फाल्यां घर बांदपा खातीर, बिल्डींग बांदपा खातीर जो म्हाल आसा तो म्हाल सगळो तांणी घेतलो, तो घेतना ताजी एंट्री जाली, ताजे नंतर मागीर मुखार कितें? ना, जो आपलो तो जेन्ना तो म्हाल जेन्ना तो घेता तेन्ना ते लोक जे ताका टॅक्स इनवॉयस इशू करतात ते आपलो रिटर्न फायल करतना ते घालतले. हाका जी GST नंबराचेर आपली ID आसतली, युजर ID, तातूंत तो सगळो डेटा ऑटोमॅटीक येतलो. ताणें फक्त थंय टीक मार्क करप, हो माल म्हाका पावलो. मागीर तो फ्लॅट जेन्ना ते विकतलो तेन्ना ताका ही ताजी सगळी इनपूट, हाजी ताका वजावट मेळटली. हय, हाजेर जो ताणें टॅक्स भरला. आनी तो फ्लॅट म्हाका विकतलो तेन्ना म्हाका तो परत GST लायतलो आनी हांव तो भरपाचो. हय, म्हणजे 2 विक्रेचे इन्सिडन्स जाले. जेन्ना तो विकतलो तेन्ना तो 12% सामान्य लोकांच्या नजरेंतल्यान हांव हो प्रश्न विचारता. कारण अशे तरेची हें आसा की तांणी GST भरली म्हणटकर मागीर म्हाका विकत घेतना परत GST भरपाची गरज ना. दोन गोष्टी आसात. एक अंडर ना, हांव मिसअंडरस्टँडिंग क्लियर करपा खातीर एक अंडर कन्स्ट्रक्शन जो प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टार आमकां GSTचो सेट ऑफ मेळटलो. कळ्ळें, आतांच तें. आतां म्हणजे ही जी हांव रॉ मटेरियल जे घेता ताजेर जो हांव GST भरता आनी जो हांव तुका फ्लॅट विकता आनी तुका जो GST चार्ज करता, हो सेट ऑफ म्हाका तुमच्या ताजे अगेन्स्ट मेळटलो. फक्त हातूंत प्रॉब्लेम आसा अबेटमेंट ऑफ लँड. आतां तुका जेन्ना हांव फ्लॅट विकता तातूंत लँड व्हॅल्यू सुद्दां इन्क्लुडेड आसा. बरोबर. आनी GST तुका लँड व्हॅल्यूचेरूय भरपाक जाय. नॉट ओन्ली दॅट, इट वील ऑल्सो बी एप्लिकेबल ऑन डिपॉझिट्स अँड अदर चार्जीस. सो म्हजो फ्लॅटाची किंमत जर X आसत ताचेर जे टॅक्सेशन आसता, इवन स्टॅम्प ड्युटीचेर तुमकां GST भरचो पडटलो. सो इट इज इन वन वे अ सॉर्ट ऑफ डबल टॅक्सेशन. स्टॅम्प ड्युटी निलेश बाब पडचो ना भरपाक. स्टॅम्प ड्युटी टोटल व्हॅल्यू ना, पूण स्टॅम्प ड्युटी जाका लागता ताका GST लागना. तशें म्हणटा ते तुम्ही समजा पूर्ण रेडी जाल्लो फ्लॅट जर तुम्ही आज दुसऱ्याक विकशा जाल्यार इट इज इमूवेबल प्रॉपर्टी. ती वस्तू न्ही, आमच्या कर प्रणालीन स्टॅम्प ड्युटीच लागतलो. तो जमनीची विचारता, जमनीची डील केल्ले तेन्ना तांणी स्टॅम्प ड्युटी भरिल्ली. हांव पयलीं तुका सांगलें 2 गोश्टी आसा. एक अंडर कन्स्ट्रक्शन जेन्ना हांव फ्लॅट विकता तेन्ना जो GST हांव भरता ताजो म्हाका सेट ऑफ मेळटा. ओके, बट तो प्रायस जो आसा वेन आय एम सेलिंग इट टू हिम इज ऑल्सो इन्क्लुजीव ऑफ लँड. ना, त्या खातीर न्ही निलेश बाब, हे जे तुमकां सादे वर्क्स कॉन्ट्रॅक्ट आसा ताका 18% GST आसा आनी जो हो लँडाचो आसा ताका 12% रेट आसा. आज हातूंत 9% हाडला तो. ना, 9 हाडू ना. ना, तो 9 म्हणजे 18 आसा तो सेंट्रल 9, स्टेट 9. 9-18 तो. सो 9-18 शेअरिंग टोटल 18 जातलो. आतां आमी जेन्ना GST म्हणटा खंयचोय 5% GST म्हणटा जाल्यार तो 2.5% CGST, सेंट्रल गुड्स अँड सर्विसीस टॅक्स, आणि 2.5% स्टेट गुड्स. सध्या तुमचे कितले आहा ते? 5% सध्या एक 3% आसा पयलो हाका गोल्डाक बी. डायमंड ताका फॅक्टरींग हे आसता पळय ताका तो 0.25% आसा.
मागीर चडश्यो सगळ्यो जीवनावश्यक वस्तूंक 5% आसा. 5 हांव म्हणटा म्हणजे अडेज आतां गोंयान जर आसा कन्जम्पशन जाल्यार गोंय राज्याचो SGST 2.5 आसतलो पर्सेंट आनी CGST 2.5%. ओके, ताजे नंतर 12% आसा. बाकीच्यो खुबश्यो म्हणजे मॅक्झिमम वस्तू आसा ह्यो 5 आनी 12% आसा. 18 आसा आनी 28 मागीर डायरेक्ट 28. 28. पूण हे स्लॅब आनी थोड्योश्यो 28 ज्यो आसा तांकां थोड्यांक तो खुबश्यांका सेस लागता. कळ्ळें, मातशें डायवर्ट जाल्ले. परत त्या प्रश्नाचेर येवया, तांचो जो प्रश्न आहा तो. कारण हो शेवटी हांकां डायरेक्ट कशें आसा आतां वर्क्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हणटा त्या हातून सादारण हे बिल्डर म्हणटा ते पडटात. पूण वर्क्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हणजे कशें, समजा तुमची जमीन आसा, हांवें जर थंय एक रिटेनिंग वॉल बांदपाचें कॉन्ट्रॅक्ट घेतलें जाल्यार म्हजी ताका 18% GST लागतलो. तातूंत जागेच्या व्हॅल्यूचो प्रश्न येना. समजा हांवें एखादी जागा घेतल्या आनी हांव थंय प्रोजेक्ट घालता आनी हांव फ्लॅट विकता, तातूंत तो जाग्याचो येता. सो इट इज नॉट दॅट त्या जाग्याच्या व्हॅल्यूक गव्हर्मेंट अंडर GST टॅक्स करिना, म्हणून थंय 12% रेट केला. जंय जागो आसा न्ही थंय पर्संटेज तांणी थंय दवरल्या, कमी दवरल्या. सो लँडाक खंय तरी तांणी असो अबेटमेंट दिला. फक्त जे पळय निलेश बाब म्हणटाले न्ही ते कितें जाता की जेन्ना हांव एक अंडर कन्स्ट्रक्शन फ्लॅट विकता तेन्ना म्हजो GST चालू जाता आनी त्या गोश्टीन जेन्ना हांव फायनली त्या कस्टमरा कडेन घेवन जेन्ना पळय ती ताजी पळय स्टॅम्प ड्युटी पडटा ताजेरूय आतां GST पडटलो. कित्याक जंय पळय डायरेक्ट विकता हांव थंय हे कांयचें हें ना. पूण शेवटी अशें जातलें की गव्हर्मेंटाची जी पळय बेजीक तातूंत आसा की खंय तरी तो रॉ मटेरियल पळय घेतालो ताजेर CST पे करतालो किंवा ताजेर एक्सायज ड्युटी पे करतालो, त्यो स्टिलाचेर एक एक्सायज ड्युटी पे करतालो. आतां ताका पे करची पडची ना. सो आमी निमाणो रेट जेन्ना पळय पळयता न्ही तेन्ना खुबशे फावट आमचे चुकीचें पळोवप जाता की 12% किंवा 18%. ताजे पयलींचो जो पळय रेट जाका पळय म्हाका कांयच फायदो आज मेरेन मेळना आशिल्लो तो आतां मेळटलो. आणि त्यामुळे जो ओरिजिनल प्रायस आसा म्हजो किंवा कॉस्ट आसा पळय तो खंय तरी कमी जातलो आनी त्यामुळे तो कॉस्ट आनी हो जो पळय फायनल जो पळय प्रायस आसा तो मेळून पयलींच्या इतलो उरतलो किंवा खंय तरी कमी जातलो असो हो एक ह्या संदर्भान गव्हर्मेंटान कन्फ्युजन आहा. हांगा सामान्य मनीस टोटल जेन्ना इममुवेबल प्रॉपर्टी जाता तेन्ना कसलोच बेनिफीट मेळचो ना, कित्याक ऑल टॅक्स इज आवर एक्सपेंडिचर. सो ऑन अ कंप्लीटेड फ्लॅट यू विल नॉट गेट एनी बेनिफिट्स. So it might be better for people to book under construction flats rather than wait for completion. Yes, as things are happening today, people are waiting for building to be completed. So in this case, ते उरफाटे जातले. तुका अंडर कन्स्ट्रक्शन फ्लॅट मातसो सवाय जावंक शकता. ओके. आनी तो सुद्दां न्ही फ्रॉम पॉयंट टू पॉयंट वेरी जातलो. आतां तूं समजा दोनापावल एरियान जर फ्लॅट आसा वेर द लँड कॉस्ट कंपोनंट इज व्हेरी हाय, देर यू मे नॉट सी एनी बेनिफिट्स. But if you buy somewhere in Chimbel or somewhere in Mershis where the component of land is lower, there you might be able to see benefits. You might be. So एका वाटेन हाजो फायदो डेफिनेटली बिल्डरांक जातलो, कारण बिल्डरांक कितें तरी मेळटलें पयलींच इन्वेस्ट करपा खातीर. नाजाल्यार पयलीं ते सगळे पयशे एकठांय करप, हें करप आनी मागीर तो फ्लॅट विकून ताजेर जोड करप आनी कितें अशी तरेची गजाल आशिल्ली ती सगळी डेफिनेटली तो फायदो तुमकां तरी खात्रीन जातलो त्या दृश्टींतल्यान. ना अजून पर्यंत तरी आय एम मायसेल्फ नॉट शुअर हाव इट वील फंक्शन. आय हॅव गॉट दीस फायल, आय हॅव बीन गोईंग थ्रू. आनी हांव सामान्य मनशाच्याच नदरेंतल्यान विचारता परत गोंयकाराक, कित्याक सद्याक अशी प्रायसीस आसा त्या प्रायसिसां भितर गोंयकाराक सेकंडली परवडना. आणि एक क्लॉज त्यांनी घाला तो अँटी प्रॉफिटियरिंग क्लॉज. सो आय एम नॉट शुअर हाव दॅट इज गोइंग टू वर्क. म्हणजे हाव डू वी से दॅट वेदर आय हॅव मेड मनी और वेदर आय हॅव. इट्स व्हेरी डिफिकल्ट एट दीस पॉयंट ऑफ टायम. सो समजा जोपर्यंत सगळे फिगर्स टॅली करून आमी रिटर्न फायल करना तोपर्यंत आमकां समजचेंच ना आमी कितलो आमकां बेनिफीट जातलो किंवा कट ऑफ जातलो. बेजीक थिंग पळोवपाचें म्हणल्यार वी वर पेईंग अ सर्विस टॅक्स वीच वॉज अप्रॉक्सिमेटली 4.5% ऑन द टोटल व्हॅल्यू. Today that same thing is coming to 12%. So 7.5%. तुमकां बाकीचे जे आतां संदीप बाब जे सांगतालो ते टॅक्सीस तुमकां जावं CST जावं आनी खंयचे जावं हे तुमकां भरपाक पडचे ना न्ही आतां. ना भरपाक पडटले. कित्याक पडचे ना? दॅट इज नाव बीइंग पेड एज. कितें जातालें न्ही पळय 4.5% हो जालो न्ही. बरें गोंया गव्हर्मेंटान कंपोजिशन रेट म्हणून 2% वॅट दवरलेलो, 6.5 जाल्लो. पूण हे गोंया गव्हर्मेंटान 2% दवरलेलो सगळ्याच गव्हर्मेंटांनी अशें दवरूं ना. कित्याक बाकीच्या गव्हर्मेंटाचे सो आमी केन्नाय हो जो पळय रेट्स आसा तेन्ना फक्त गोंय पळयलें म्हणून जायना की ओवरऑल ज्यो पळय आसा तांणी धरला की. आनी दुसरें म्हणजे स्टिलाचेर समजा 15% एक्सायज वताली ती म्हाका कांयच पयलीं मेळना आशिल्ली. 12% सपोज एक्सायज वताली ती खंय म्हाका मेळटाली पयलीं. सो स्टील वॉज सिमेंटाचेर एक्सायज वताली. सो आमी जेन्ना पळयता तेन्ना रेट हांवें वाडली. नाव एंटी प्रॉफिटियरिंग सुद्दां कित्याक घाला ताणी की कंज्युमराक बरें जावचें म्हणून.
की खंयच रेट वाडची न्ही म्हणून. हो जो पळय भितरल्यान जो पळय बेनिफीट मेळ्ळा जो भायर दिसना की एक्सायज कमी जातकर ताजी तो 15% थंय वाडटलो. सिमेंट इज अ मेजर पार्ट, स्टील इज अ मेजर पार्ट. सो ह्यो ज्यो पळय आमकां खंय तरी मेळटल्यो न्ही त्यो. दुसरें म्हणजे 4.5% जेन्ना पळय आमी म्हणटा न्ही तेन्ना इनपूट क्रेडीट सगळे कडेन व्हडलें मेळनाशिल्लें. आतां जे पळय कॉन्ट्रॅक्टराचेर पळय लेबर चार्जीस आसा ताचेर इनपूट क्रेडीट मेळटा. सो ओवरऑल गव्हर्मेंट फील्स की प्रायस ऑफ द फ्लॅट शूड गो डावन, कमी जावचें पडटलें आनी हो इन्क्रीज टॅक्स धरून तो मोर ऑर लेस मॅच जावचो पडटलो. ही निलेश अजून पर्यंत तरी कल्पना ना. पूण कितें आसा, सी एज बिजनेसमॅन वी आर ऑलवेज गियर्ड ऑन टू पास ऑन बेनिफिट्स टू द कस्टमर इन द आयच्या कॉम्पिटिटीव वर्ल्डान. आमचीच लायन म्हणून न्ही, खंयच्याय हातून हें जातलेंच. पूण हे सगळें सेटल जाता आनी आमकां एक्चुअली ताजो अंडरस्टँडींग जाता म्हणल्यार एक 4-5 म्हयने तरी वतले. इफेक्ट सरकारान ह्या दृश्टींतल्यान कितें विचार केला? सरकारान म्हणजे जनरली आतां गोवा गव्हर्मेंटाचो तरी हें आसा, एप्रोच आसा की वी आर more giving more stress on learning during this first month at least. सो हें सुद्दां निलेश बाबान म्हणलें तशें एंटी प्रॉफिटियरींग क्लॉज आसा, नो डावट. पूण कितें आसा, नॅचरल जस्टीस हें सगळें आसा. ताणें म्हणलें तशें रिटर्नां फायल करतना हें करतना सगळें जातकच आमकां कळटलें. पूण ह्याय सुद्दां कलमा खाला कितेंय जर कारवाय सरकार करतले जाल्यार इट इज नॅचरल जस्टीस, सगळो ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. आनी समजा अशें सुद्दां एक धरून चला की खंय तरी कॉम्पिटिशनाक लागून नॉर्मल प्रत्येक बिजनेसाचें एक मार्जीन आसता वीच इज वायडली एक्सेप्टेड इन द इकॉनॉमीक वर्ल्ड. सो ताजे पेक्षा खूबच कमी समजा कोण एखादो दवरतालो टू बी कॉम्पिटिटीव आनी आतां दॅट द रेट्स हॅव कम, ही हॅज मायट हॅव इन्क्रीज्ड इज मार्जीन अ लिटल, म्हणजे ही हॅज डिक्रीज्ड इज सफरिंग्स. अशें आसत सुद्दां जाल्यार इट मे नॉट कम इन एंटी प्रॉफिटियरींग. म्हजो एक गावणेकार बाबाक असोच प्रश्न आहा. तुवें म्हळें की सामान्य मनशाचे दृश्टीन पळोवप हें म्हत्वाचें सद्याक तरी. आतां हे पळय आतां GST जाता, गोंयचो जर विचार करीत जाल्यार एवरेज रेट आमी धरुया 18% तुमी म्हळा. आनी आतां जे वॅट आनी बाकीचे धरून एवरेज जर म्हणत जाल्यार सादारण 10% जातालो अशें धरुया. जाल्यार हाजो हाफ 9% जालो म्हणटकर 1% सरकाराक लुकसाण अशें धरुया. हो जालो गुड्साचेर. सर्विसीसाचेर पयलीं सरकार केंद्र सरकार कलेक्ट करी. आतां तुमी करतले आनी तुमी जर तो 18% केलो जाल्यार 9% तुमकां फायदो आयलो. म्हणजे ओवरऑल राज्याचो विचार करीत जाल्यार पर्रीकार बाबांनी म्हळां की आमकां सादारण वर्साक 1000 crore एक्स्ट्रा मेळटले म्हणून. ही तुमची बाजू जाली. हांव सामान्य मनशाचे दृश्टीन आतां संदीप बाबान सांगलो तसो विचार जर करीत जाल्यार कास्केडींग इफेक्ट जायना, टॅक्साचेर टॅक्स जायना. हें आमी वॅटूय येतना आयकलें लोकांनी. आनी वॅटाक लागून रेट्स देंवतले म्हळें. केन्नाच रेट खंयचेच देंवले ना. आतां हे GSTचे पळय मृगजळ आसा, हे तो व्हडलो व्याप हो देश लेवलाचेर. कित्याक शेवटी आमीच म्हळें म्हणून जावचें ना, हे सगळे रेट सगळे कडेन. एक एडवांटेज आसाच की जो प्रॉडक्ट गोंयांत तोच प्रॉडक्ट दुसऱ्या राज्यांत, ते दृश्टीन एक फायदो आसा. पूण असो गोंयचे म्हणजे कॅस्केडींग इफेक्ट ना जावन खंयचे प्रॉडक्टांनी 1-2 एग्जाम्पल तरी सांगची खंय खरेंच सामान्य लोकांक हे GST लागिल्ल्यान ते रेट कमी जावन फायदो मेळ्ळो. किंवां तांचो प्रॉडक्ट म्हळ्यार ते म्हणटात अनसर्टेनिटी, मे बी टिथींग प्रॉब्लेमा लागूनय आज ते कळचें ना. कित्याक आज येदो व्हडलो व्याप हो जाग्यार बसपाक. एक काम करूया, खूप महत्वाचो मुद्दो हांगा आयिल्लो आसा तो म्हणजे शेवटी ही सगळी आसा, कोण टॅक्स कन्सल्टंट आसा, कोण सरकाराची सगळी हें आसा, टॅक्स कमिशनरेट आसा वा मागीर त्या वाटच्यातल्यान बिल्डर आसात. हे सगळें करतना सगळे धंद्यातले लोक जे आसा, वेवसायांतले लोक आसा, तांचो विचार करतात. पूण शेवटी विचार आमी जावपाक जाय हो शेवटी आमचो तुमचो सामान्य मनशाचो. सो ह्या गजालींतल्यान हो GST येतकर सामान्य मनशाक कितें फायदो जातलो आनी कसो जातलो काय कितें, आनी आमच्या गोंयच्या अर्थवेवस्थेक जातलो काय कितें, ह्या गजालीचेर आमी रोखडीच चर्चा करूया. आमी घेतात एक ल्हानसो ब्रेक आनी येतात परत तुमचे कडेन. पळयत रावात गोवा 365 आनी रणमाले.